Sutka, chapter 23. लोचांना शिंपडाव नाकात आनी लोटीक गोवाय दिवन गुन्यांवकार्याक मोजत करूं नाकात. वायट आदारात व निती आड गोवाय दितात तेन्ना चडांत चड लोक कोत्ता म्हूण ताची देख घेवं नाकात. न्याय सोबेन गोरिबां सोबें कसलीच अंतर करूं नाकात. तुमच्या दुस्मानाचो बैल व गाडू पळून वेता तें तुमी देखशात जाल्यार त्या जनावराक धोनयाशीन पोत्तून हाडात. तुमचो द्वेस कोत्तल्यांचें गाडू ओज्याच्या भारान पडलां जाल्यार ताका पळोवन फाटीं रावूं नाकात, वचून ताका आदार दियात. न्याय सोबेन गरीब मनशाक नितीचो हूक मोना करूं नाकात. बासकोळपण करूं नाकात आनी निरपराध्याक मोन्नाचें फर्मोण दिवं नाकात. आनी गुन्यांवकाराक सोडून दिवं नाकात. लॉंच घेवं नाकात, कित्याक लॉंच नितोल नदर आसलोल्यांक कुड्डे करता आनी प्रमाणीक फावो आसलोल्या नितीचो भस्म कोत्ता. एका पोरक्या मनशाक जुलूम करिनाकात, कित्याक पोरकीं कितें भोगतात तें तुमी जाणात. तुमीच इजिप्तांत पोरकीं जावन आसल्यात. 6 वर्सां तुमचें शेत वसोयात आनी पिकता तें पुंजायात. पूण सातव्या वर्सा तें रोयनासतना धरात आनी थंयचें कांयच काडून पाडूं नाकात. कितें थंय पिकता तें गोरिबांक खावून दी आनी उरलोलें रानांतल्या जनावरांक आसून दी. अशेंच तुमच्या दाकां मोडल्या आनी जैतुनांच्या मोदल्या विशीं जावं दी. 6 दीस वावर करात, पूण 7व्या दिसा विसव घेयात. हे पोरीं तुमचो बैल आनी तुमचें गाडू विसव घेतलीं. तुमचें चाकुडणीचें भुरगें आनी पोरको लोक नव्या जिवान भोगतलीं. हांवें तुमकां सांगलां त्या सगळ्यां लक्ष दियात. खंयच्याय दुसऱ्या देवांचें नांव घेवं नाकात. तुमच्या ओंटांचेर तें केन्नाच आयकून येवचें न्हय. दर वर्सा 3 फावटी म्हज्या मानाक तुमी परब पाळटल्यात. थारायल्ल्या दिसांनी आबीब म्हयन्यांत, म्हणजे तुमी इजिप्तांतलीं भायर सरलीं त्या म्हयन्यांत, खमीर नासलोल्या उंड्याचें परब पाळात. हे परबेच्या 7 दिसां पटी तुमकां फर्मायलोलें आसा ते परी खमीर नासलोलो उंडो खायात. कोणूच रित्या हातांनी म्हजे मुखार येवं नाकात. तशेंच तुमच्या रोयलोल्या शेतां भाटांची लुवणी पाडो जाता तुमच्या वावराची प्रथम फळां तीं तेन्ना पिकेची परब सांबाळात. आनी वर्साच्या शेवटाक म्हणजे तुमच्या वावराची फळां शेतांतलीं तुमी एकठांय कोत्तात तेन्ना तोंबूंची परब सांबाळात. वर्साच्या वर्सा 3 फावटी तुमच्या सगळ्या दादल्यांनी सर्वेस्परा देवा मुखार हाजीर जावंक जाय. म्हजे मोनजात बोलयेचें रगत खमीराच्या उंड्या बरोबर भेटोवं नाकात. न्हय म्हूण म्हजे परबे सोमार म्हाका भेटयलेल्या जनावरांची चरब दुसरे सकाळीं पर्यान दवरची न्हय. तुमच्या जमनीची उत्तम तीं प्रथम फळां तुमच्या सर्वेस्परा देवाच्या घरांत हाडात. मेंढरा बोकड्यांच्या ल्हान पोरांच्या मांस तांच्या आवयच्या दुदांत शिजोवचें न्हय. तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलों. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलेंय आयक. ताचेर कल्पनाका असली चूक तो तुका भोगशिचो ना, कित्याक ताचे सवें म्हजें नांव आसा. चोत्रायेन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगळें कोशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो आनी तुका आमोरीतांच्या, हितीतांच्या, पेरिजातांच्या, कानानकारांच्या, हिवीतांच्या
आनी जेबुजितांच्या गांवांनी वतलो आनी ह्या सगल्यांचो हांव बसून कोत्तलों. तांच्या देवांक तुमी नमस्कार करूं नाकात व बुजूं नाकात आनी तांच्यो धर्मीक चाली तुमी पाली नाकात. तांचे देव भायर उडयात आनी तांचे पवित्र खांबे मोडून तांचो चुरो करात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाक नमस्कार करात आनी हांव तुमच्या खाणा पिवणाचेर आशिर्वाद दितलों आनी तुमचे सर पिडेंतली तुमकां निवारतलों. तुमच्या देसांत कोणाचोच गरपाट जावचो ना, न्हय म्हूण कोणूच अस्तोरी वांचती उच्ची ना आनी हांव तुका तुज्या जिविताचो पूर्ण हांव दितलों. तुमचे फुडें हांव म्हजी भिरांत धाडटलों. तुमी झुजूंक वेतात तेन्ना लोकां मदें हांव गोंदोल करून सोडटलों आनी सगळे तुमचे दुस्मान पळापळ काडटले. हिवीत आनी कानानीत हिट हांकां सगल्यांक भायर धांवडावचे खातीर तुमचे मुखार हांव गांजील सोडटलों. तुमचे मुखार एका वर्सा मदें हांव तांकां भायर घालचो ना, कित्याक सगलो देश ओरोण्यान जावन रानवटी मोनजातीन विरुद्ध तुमच्यान झुजूंक जावचें ना. पूण आस्ते आस्ते हांव तुमचे मुखार तांकां थंयची भायर काडटलों आनी तुमचो लोक वाडून वचोन तो गांव तुमच्या ताब्यांत जातलो. तुमच्यो शिमो तांबड्या दर्यान थावन फिलिस्तेवकारांच्या दर्या पर्यान आनी आकाबा ओरोण्यान थावन युफ्रातीस नदी पर्यान पावतल्यो. त्या देसांत वस्ती कोत्तल्या वयर हांव तुमकां पदवी दितलों आनी तुमी तांकां तुमचे मुखार धांवडायतल्यात. तांचे लागीं वो तांच्या देवा लागीं कसलीच कबलात करूं नाकात. ह्या परजांक तुमच्या देसांत रावूंक दिवं नाकात, ना तर तीं तुमकां म्हजेर पाप आदारूशी करीत. तांच्या देवांची तुमी सेवा करशात जाल्यार तुमी खरेंच फासाक सांपडटल्यात. देवाचें उतर हें.